Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. गोय सरकार गोय मुक्तीची 60 वर्षा मनयता आणि या 60 वर्षा मनयतना गोयातल्या प्रत्येक मनशाक त्याचा मूलभूत अधिकार मिळचो या खातीर सरकार वावरता आणि त्या खातीर जे सरकार प्रमोद सावंताच्या दोतर प्रमोद सावंताच्या अधिपत्या खातीर चलता त्यांना कॉंग्रेच्युलेट करता कारण आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा जी प्रधानमंत्र्यान हाडलेली ती स्वयंपूर्ण गोवा अशी स्कीम तयार करून गांवांनी पावप त्या भायर आतां सरकार तुमच्या दारी ही गांवांनी वचून प्रत्येक मनशाची समस्या आमकां दर फावटी सरकाराच्या दारान वयचें पडटाले आतां सरकारूच आमच्या दारान येता ही संदी साधून प्रियोन म्हाका दिसता सरकार आमच्या तुमच्या दारी आयला काय खबर ना जर येवनासत जाल्यार मुजरत दोतोर प्रमोद सावंता कडेन हांव विनंती करतां तुज्या कार्यकर्त्यांक जमता जाल्यार तुका जमता जाल्यार तुका सपोर्ट करपी आमचो जो आमदार आसा कला संस्कृतीक मंत्री गोविंदबाब गावडे ताका हांगा धाडचो फाटले 20 वर्सांक आमी हांगा कशी हाल काडटा ती जस्ट पळोवचें फक्त इलेक्शना कडेन मतां मागपा खातीर येवच्या पयलीं मातसो हें जगता तें कशा पद्दतीन जगता मनीस म्हणून जगता काय जनावरां म्हणून जगता तें मातशें पळयचें आनी तें गोंयभर कळचें म्हणून फेसबूक लायव्ह आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता 20 वर्सां सावन आमी एके जागे खातीर ह्या वाटे खातीर झगडटा कारण ही मूलभूत वाट 33-12 हो आमचो सर्वे नंबर जो विठ्ठल बाबलो नायक ह्याज्या हो भाटकार आसा ताज्या भाटान आमी 3-4 घरां आसा आनी बाकीचो वाडो आसा पळय ताका 33-12, 1, 2, 3, 4 अशे वेगवेगळे आपले हें आसा सर्वे नंबर आसा तितूर जवळ जवळ 16-17 फॅमिली रावता त्या 16-17 घरां आसा त्या घरांनी जवळ जवळ 23-24 फॅमिली आसा आणि त्या सगळ्या फॅमिलींनी बारीक मोठी जाणटी सगळीं धरून जवळ जवळ 80-90 लोक ह्या गांवांत रावता पूण वयल्यान रस्त्या वयल्यान जर सकयल येतलो जाल्यार आमकां वाट ना तुमकां पत्रकारा कडेन मागता की तुमी वतना आमची वाट पळोवची गोंय जेन्ना स्वतंत्र जाता पळय तेन्ना आनी गोंय जेन्ना आमकां मुखार व्हरपाक आमचो प्रधानमंत्री आमचो देश महासत्ताक करपाक सोदता आयज हांगा जर एमर्जंसी आयली समजा कोणाकूय कितें जालें जाल्यार एक एम्बुलन्स ताच्या दारान पावपाची आसता ती पावतलो जाल्यार ह्या 90 लोकांच्या घरा कडेन पावपा मेरेन एम्बुलन्साक वाट ना समजा हांगा आयज पर्यंत कोणाच्या घराक उजो लागलो ना पूण यदा कदाचीत जर घराक उजो लागलो जाल्यार एक फायर ब्रिगेड हांगा पावतली जाल्यार ताच्या खातीर पर्याय ना समजा कोणूय मेलो ताच्या मड्यांक व्हरपा खातीर दोग जाण मनीस लागता तिरडी व्हरपा खातीर आमचे जे गव्हर्मेंटान जे कामांक पळय तांकां दिसता की म्हाका वायट जाय ती पूण हांव लोचो ना म्हाका सरकार बी कितें करीत म्हणून जाल्यार तांकां सांगपाक सोदता गव्हर्मेंटान तुमकां अधिकार दिला तुका तुज्या घरा कडेन वचपा खातीर जर कितें जाय जाल्यार तेजे उलोवपा खातीर तुजें कोणूच तोंड धरपाक शकना तुमी अधिकार समजून घेनासतना म्हाका सरकार कितें करतलो सरकार कांयच करपाक शकना तूं तुजो मूल जसो तुका श्वास घेवपाचो अधिकार आसा जशें उदक पिवपाचो संडास करपाचो अधिकार तुका दिला तसोच वाट तुका जाय हो अधिकार तुका निसर्गान दिला कायद्यान दिला तो घेवपा खातीर तुका सरकार हाडोवपाक शकना पुलिशेन आशिल्लो आमचो कल्पेश शेजारी तो उलयतलो गोवा पुलीस डिपार्टमेंटान आठ 15 वर्सां जाली 15 वर्सां जाली काम करता आनी ते सिरियसली सामकें पूण आयज आमकां आमी सगळे गोंय भोंवले सगळे लोकांची कामां केलीं सगळे कामां केलीं पूण आयज आमकां घरा कडेन जर आमचो येतलो जाल्यार आमकां वाट ना आनी ती वाट म्हणल्यार अशी वाट न्ही की आमकां अशें त्रास करून येवचें पडटा जर पावस जर पडलो जाल्यार हांगा कितें जाता पळय न्हू तें प्रत्यक्ष कोण चलोन येता पळय ताकाच भोगचें पडटा आमी त्या चिखलांतल्यान आमी त्या रेब्यांतल्यान सांगपा जायना तें कशें उदक कसलें येता पळय थंयच्यान आमी चलोन येता म्हणजे इतले हाल जाता आमची म्हाजी आई सुद्दां आशिल्ली हांगासर फाटली 2 वर्सां जाली ती एक्सपायर जाल्या पूण तिका सुद्दां व्हरपाक इतले त्रास जाले एक दीस आमच्या राज्यपाल पप्पा हांगा पडलो आनी हांगा कोणूच तुका गाडी आसा आमचे कडेन पूण व्हरपाक कांयच ना ताका वजन आशिल्ल्या कारणान आमी ताका चेरान घालून कळ्ळें तुका एक चौग जाणांनी एका धरून आमी ताका वयर व्हेला आनी तो अक्षरशा सारको जाम जाल्लो तो पावता लकिली तो सालवार जालो म्हणल्यार अशें आमकां त्रास जाता सांगपाक जायना कितें कितें जाता तें हांगासर राज्यपाल हांवें हांगा खूब फावटी वाटेक लागून झगडी मारलेली फाटली 20 वर्सां जाली आमकां त्रास जाता पूण हांगा कोणूच दखल घेयना सो हांव सीएमा कडेन मागता आमच्या दोतोर प्रमोद सावंता कडेन की ताणें हांगा प्रत्यक्ष येवन हांगा लक्ष घालून बाबा हांगा कितें चल्लां तें प्रत्यक्ष दोळ्यांनी आपलें पळयचें तेज्या उपरांतूच हांगा कळटलें बाबा कितें जाता तें हांगा वाटेक लागून प्रॉब्लेम जाता भुरग्यांक स्कुलाक सुद्दां वयतना रेनकोट घालून सत्रे घेवन सुद्दां वयतना सामकी भिजत वयता सगळीं भुरगीं
वाटेक सामको प्रॉब्लम जाता हें करून आनी फुडल्यान गोरवां सुद्दां आयिल्लीं जाल्यार तांकां भुरग्यांक घेवन वचपाक आमकां थंयच रावचें पडटा ती गोरवां वचप सर आनी आमी कशी तरी वचता तिचे वाटेन पावस येयले तरीच भुरग्यांक घेवन सत्री घेवन दुसऱ्याल्या आड्या कडेन रावची पडटा पूण तो म्हणटा की तुमकां 1 मिटर वाट सोडल्या म्हणटा न्ही 1 मिटर सोडल्यार ती खंय सोडल्या आमकां तुमकां दाखोवचें घर सुद्दां सारकें करतलें जाल्यार कितें सामान हाडपाक सगळे त्रास जाता ते माथ्यार धरून आमकां हाडचें पडटा भुरग्यांक कशी वयर काडली तुमी म्हणजे समजा जर हांगा ल्हान आतां भुरगीं आतां सादारणशी व्हडली जाली तुमची हांव म्हजो अनुभव सांगता म्हाका 1.5 वर्स ताका वयर काडटा म्हणसर वयल्यान सकयल हाडटा कितें दोतोरागेर व्हरप जाता रातचें केन्ना खंयच्यान येवप जाता कशी मॅनेज केली आवय म्हणून सद्द्या ते आमी मागीर चलोंक लागली तेन्ना ते वाटेच्यान व्हरता कितकेदां ती पडल्या सुद्दां ते वाटे थंयसर पूण तरी पण आमी फुलां सुद्दां व्हरतना तांकां तशीच येल्या हाडल्या थंयच्यान वाटी जावप तुमकां गरजेची हा रस्तो जावप हांगा केन्ना कोणाक एमर्जंसी म्हणजे बरो ना जाल्ल्या कारण कितें बक्षिशी पडलां बरो ना कोण तुमचो अनुभव बरो ना जाल्यार त्रास जाल्या पूण आमकां व्हरतलो जाल्यार ताका कशें व्हरचें अशें वाट आमकां मेळनाशिल्लें कशें ताका व्हरचें तेंच सुचनाशिल्लें आतां कितें येता आमी केन्नाय गाडी येता न्ही गाडी अशी येता की गाडी वांकडे तिकडे वांकडे करून येवचें पडटा आनी जर बाय चान्स खंय बसची गाडी बॅलन्स जायत तकली फोडून घेवपाची हेवटेन नाल्यार हेवटेन मागीर मरपाचें हेच्याशिवाय आनी कांयच नासना फाल्यां कोणाची बॉडी व्हरतलो ती बॉडी वांकडी तिकडी करून व्हरची पडटा ती कशी व्हरपाची चौगां म्हणून आसता ताका तेणी कितें करपाचें फाटल्या फुड्यान रावपाचें कशी व्हरपाची बॉडी आं कारण कितें जाता ही जागा जी आसा पळय ही सगळ्यांकूच जाय तुका म्हाका अशी कांयच ना सगळ्यांकूच जाय जागा ही कळ्ळें न्ही जितके लोक आसा पळय सगळ्यांक जाय आनी जितकी जाता ती वाट आमची सारकी वेवस्थीत करून दिवची कळ्ळें न्ही सगळ्यांक नमस्कार घरान कितें तर हाडटलो घरा कडेन कितें काय हाडूंक मेळना न्ही काय हाडूंक मेळना घरा जर खडी हाडटलो काय मेळना शिमला हाडटलो हाडूंक मेळना आनी कितें हाडटलो हाडूंक मेळना मान्याकूय सगळें हाडचें पडटा कारण 10 रुपया कोंबडी जाता 100 रुपया मसालो येता ती कितले आमी सांगले हे केले जाल्यार कोण कशेंच आयकना तुका आतां परत एकदां आमी आतां सगळें राजदीपाच्या मार्फत राजदीपान हे खटपट घेवन त्रास काडल्या ते आतां परत खटपट जावं आमी तेज्या फाटल्यान परत उबे रावल्या ती कशी तरी एकदांची वाट जावची अशें आमी हे सरकारा कडेन कळकळीन मागता तेणें तें करचें वाट आसा तुमची रस्तो जावचो म्हणून मागतो हय वाट आसा ती मातसो रून रस्तो जावचो एटलिस्ट 3 मिटर तरी जावचो हय आनी आमकां सुशेगाद तेवटेन वाटेन लोकांक सगळ्यांक घोळचें अशें आमचें दिस आमकां मात दिसता सो आतां कितें तुमकां जर हाडचें व्हरचें पडटा जाल्यार तुमी कशें कितें मॅनेज करता आमी सारके त्रास काडटा येतना वयतना लोक बाबडे अर्दे सत्री घेवन येतना सुद्दां पावसाक लागून पडलेले आहा अशें कितें खूब त्रास जाता भरपूर त्रास जाता पुणून कोणें लक्ष दिलें ना खूब खटपट केली कोण पळयना सगळें एकामेकाचेर तिडकी काडटा आनी ते तशीच उरलेली आहा ते ह्या सरकारान तरी करचें अशें दिसता आतां तुमची सरावंडींग हांगसर घरां कितलीं आसात आमच्या हांगा सादारण 15-16 घरां आहा आनी लोक आहा पूण सगळ्या लोकांक त्रास जाता म्हणजे हो रस्तो जावचो सगळ्या सगळ्याचे मतीन असो रस्तो जावचो वाट सगळ्या सुशेगाद वचपाक तरी मेळचें वयल्यान त्या रोडाक तेकोनूच सकयल्यान म्हाजें घर आसा आजुनूय नळ्याचेंच आसा घर आनी हांव बांदतलो म्हटल्यार म्हाजें तें शक्य नासलें तरी आसतना हांवें कशें करून मातशें थोडेशें 4-1 रूम काडल्या पूण म्हाका इतके त्रास जाले की जें घर बांदपाचें तेज्या परस डब्बलीन म्हाका अमाल्यांकूच पयशे दिवचे पडले अशी परिस्थिती हे वाटेन चललेली आसा सपन प्रत्येक कोण घराक हात घालतलो बाबा कितें करतलो कांयच करूंक गावना आमी वयल्यान आतां भुरग्यांक घेवन येतले जाल्यार आमचेर वयल्यान पत्र्यांची पावळी आमचेर पडटा पावसान पांया पोंदा उदक गाडयो घेवन येतले जाल्यार फुडल्यान कोण येता तो आमकां दिश्टी पडना अकस्मात ब्रेक मारचें पडटा तेणें वाटेर एक भिंत वयर बांदलेली आसा ते भिंतर खूब जाणांनी गाडयो मारलेली आसा आनी आमची बारीक बारीक भुरगीं आतां शिकता ती उदक पडलेली आसा थंयसर आमचे कडेन आतां चुकोन केन्ना केन्ना गाडी थंय बसता अशी